कोडार वाठारात IIT नाकाच या भूमिकेचे थळावे लोक ठाम. मुखेलमंत्र्यांकडे या बाबतीत उलोवपाचोय लोकांचो विचार. IIT प्रोजेक्टाक विरोध करपाक लागून सगळे गावचे लोक एकठांय जाल्ले आसा. याच संदर्भात जाल्ल्या बसकेत लोकांनी आपलो विरोध स्पष्ट उक्तायलो. त्या बसके दरम्यान ह्या प्रोजेक्टाचो कशा पद्धतीन गावाचेर परिणाम जातलो हाचेर लोक उलयले. फुडल्या कांय दिसांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन स्थायिकांची बसका जावपा आसा. या दरम्यान गावातली इकोसिस्टम आणि सैमाविषयी लोक खंय मुखेलमंत्र्यांकडेन उलयतले. जो व्हिडिओ आमच्या पंच आमचे जे ह्या वार्डाचे पंच आसा तेणी रिलीज केला आणि तेजो एक धीर जो आसा सुशांत गांवकार जे गोमंतकचो तो पदाधिकारी आसा तर तेणी व्हिडिओ सांगला की व्हिडिओ तुमी सगळ्यांनी पयला आसतलो सांगला की आमी सुद्दां तुमच्या भितर जर गांवांत जर IIT नाका जाल्यार ती आमकांय नाका आणि आपूण एक लेटर करतले एका कोणाक गोमंतकीक आनी सांगतले की ती IIT आमकां नाका म्हणून. तर हो व्हिडिओ आमी सगळ्यांनी पळयला. आता त्या व्हिडिओ संबंधान म्हाजे एक असो विचार आसा की एक आमचे 4 लोक वचून प्रत्यक्ष तांकां मेळोन तेंचो करेक्ट स्टँड कितें तो घेवपाचो असो विचार मागीर तेजेर डिस्कशन करुया आमी. करेक्ट स्टँड घेवपाचो जावं तसोच आमचो एटर्नी आसा तेंच्याच घरचो एटर्नी आसा मागीर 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 डिस्कशन मागीर मागीर म्हणून सांगलां डिस्कशन मागीर आम्ही डिस्कस मागीर करूया मातशें थंड रावा उलयता हां हें कितें कितें उलोवपाक सांगलें आसा आमच्या हेजेर आसा म्हणजे आतां क्वॉटरान एकूच घर अशें आसलें की जें घर आमकां IITक विरोध करिनासलें. आतां तें घर आमच्या मदीं सामील जालें की तें विरोध करपाक तयार आसा कारण आमकां जर गांवांत जर नाका जाल्यार तेंकांय नाका कोणाकूच नाका. हो एक बरी गजाल आसा. फाटल्यान आयकुपाक येता न्ही हांव उलयता तें तर ती एक बरी गोश्ट आसा म्हणून आमी आतां फुडें कितें करपाचें तें चिंतपाचें तें जालें. आतां हें जालें म्हणून कितें आमी फुडलो वेव्हार सोडपाना तो चालूच आसतलो. आतां आनी एक डेव्हलपमेंट तुमकां सगळ्या म्हायती खातीर सांगता ती म्हणजे आमी सुभाष शिरोडकर ताका मेळ्ळे व्हिडिओ हेजेर घातला आमी ग्रुपार घातला पूण आमी एक 5 लोक आमी मेळ्ळे ताका सुभाष शिरोडकराक लास्ट हेका 1-4 दीस जाले. तर ताका सगळे आमी मुद्दे मांडले जे तुमकां मुद्दे ऑलरेडी खबर आसा. आमी कित्याक IIT नाका म्हणटा हे सगळे परत रिपीट करपाची गरज ना. तांकां सगळे मुद्दे हेजेसूर सगळे मुद्देशीर सगळे मांडले ते तुमकां. आतां तेजो एक पद्दत म्हणजे कितें तो 1-2-3 पॉझिटीव पॉयंट सांगले आमकां तेजेय आमी रिप्लाय दिले. तेजो पयलो पॉयंट कितें आसलो की तुमकां थंय नोकऱ्यो मेळटल्यो त्यो आमी खोडून काडल्यो. कश्यो आमी सादें उदाहरण दिलें ताका कोडार फार्माक म्हणलें एक पोस्ट भरता लेबराचे सादें लेबर ते म्हणलें कशें भरता एक 100 पोस्ट एक 5-6 वर्सां पयलीं भरले आनी फार्माक म्हणून भरले आनी थोडे 25 लेबर हांगा हाडले आनी ते लेबर खंयचे आसले तर जो मिनिस्टर आसा त्या मिनिस्टरचे मर्जेंतले तेणें सगळे लेबर हाडले. कोर्टाचो एकूय ना. हें ताका सांगलें एम्प्लॉयमेंट बद्दल. दुसरो तो म्हणल्यार तुमकां कॉन्ट्रॅक्ट मेळटले आनी कितें मेळटलें ते बी मुद्दे आमी खोडून काडलो. आमी सांगलें ताका उदाहरण दिवन सांगलें प्रूफ दिलें. आतां म्हणल्यार थंय कंपावंड वॉल बांदता कोडार फार्माक थंय एक कितलींशींच पॉली हावजां बांदता कोडार फार्माची आतां सद्या चालू आसा. ते म्हणलें कॉन्ट्रॅक्ट खंय कोणाक मेळ्ळे कॉन्ट्रॅक्टराक मेळना न्ही. एक तर गोंयकार आसा आनी एक भायलो आसा तो पॉली हावज बांदता तो भायलो कॉन्ट्रॅक्टर. तर हें ताका आमी सांगतकूच मागीर तो म्हणपाक लागलो लास्ट आमी मुख्यमंत्र्या बरोबर मिटींग घेवया. ताका आमी एग्री जाले आनी ती केन्ना तेणी बिरेस्तार किंवा शुक्रार अशें तेणी सांगलां ते टेंटेटीव. आतां ते एग्जॅक्ट खंय घेतलो खंय प्लेस खंयचो हें आमी तो सांगतलो भाऊ सांगतलो आमकां त्या प्रमाणे आमी वयतले डेलिगेशन कितले लोक येवपाचे कितें. तर हो एक डेव्हलपमेंट जालो. आतां तेज्या नंतर फुडें आमी आतां कितें करप फुडें सगळ्यान पयलीं म्हणजे आमकां आतां एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कोमुंदाद आसा पळय तेजे कडेन ऑब्जेक्शन दिवपाक जाय पयली गोश्ट. तर ती ऑब्जेक्शन आमी तयार केलें. आतां ही ऑब्जेक्शन कितल्या प्रकारची 3 प्रकारची आसा. एक ऑब्जेक्शन आमी दितले सगळे गांवचे लोक मेळोन सगळे 110 जावं कितले सायनी घेतले आमी पळय ते सगळे गांवचे लोक मेळोन एक ऑब्जेक्शन आसतलें की हे सगळे पॉयंट घालून कितें कितें आमकां माल पडटा आनी कितें कितें वायट जातलें हे सगळे पॉयंट जे आमी डिस्कस केले ह्यान पयलीं ते सगळे तेजेर बरयल्ले आसा आनी ते गांवच्या वतीन पूर्ण गांवच्या वतीन तें दिवपाक येतलें. एक जालें. दुसरें ऑब्जेक्शन आमचें वयतलें
कल्टिवेटर थंय लागवड करपी लोक आसा. थंय लागवड करपी लोक आसा जवळ जवळ 46 लोक थंय लागल्या टॅनंट म्हणून लागल्या म्हणजे ते मागीर फुडें केस वचून ती जावना. 46 लोक सादारण 95 टॅनंट म्हणून लागलेले आसा. पूण मागीर कोमुंदाद वयल्या कोर्टान गेली. मागीर थोड्यांनी तें कंटिन्यू करूं ना. पूण एक 6 लोकांनी तें कंटिन्यू केलां आनी अजुनूय ती केस मामलेदार ऑफिसान आसा. तर अशे कल्टिवेटर जेणी कोण लागवड केल्या ते 46 लोक प्लस भायर तेज्या नंतर थोड्यांनी लागवड केल्या. 95 नंतर थोड्यांनी सुरू केल्या. ते सुद्दां आमी हें घेतलां, सायनी घेतल्या तेंच्यो. तेजें एक ऑब्जेक्शन वयतलें. आतां हांवें थोड्यांक सांगलां की तुमी इंडिविज्युअल कल्टिवेटर जे आसा थोडे इंडिविज्युअल आपापली जरी हें दितात तुमी ऑब्जेक्शनां सेपरेट जाल्यार सुद्दां बरें. पूण एक आमी कंबायन कल्टिवेटराचें ऑब्जेक्शन दितलें. हें दुसरें जालें. तिसरें आसा तें आमचें शेअर होल्डर. आमी थोडे शेअर होल्डर आसा. तुमी जाणा शेअर होल्डरांक एक्चुली विश्वासान घेवपाचो आसता. कसलें डिसिजन घेतला कोमुंदादी पूण तें तेणी घेवना. तर शेअर होल्डराचें एक सेपरेट एप्लिकेशन आमकां हेका वयतली कोमुंदाद ऑफ कोडा एडमिनिस्ट्रेटर. आनी जांकां सेपरेट दिवपाचें आसता ती सेपरेट दिवपाक शकता. तेजेरूय आमी घातलां जे डिटेल आसा ते तेजेर थोडे मेन पॉयंट फोकस केल्या की आमी 10 लाख जमीन ऑलरेडी दिल्ली आसा गव्हर्मेंट फार्माक आनी आमी आनी 14.5 लाख जर दिली जाल्यार आमकां कांयच जमीन उरची ना. हे सगळे पॉयंट तेजेर आमी मेन्शन केल्ले आसा. हे जाले 2-3 एडमिनिस्ट्रेटराक ऑब्जेक्शन दिवपाचें. आतां तेज्या नंतर ग्रामसभा आपोवपाची. ग्रामसभा स्पेशल आपोवपाची. जर बेश्टी ग्रामसभा आपयली हे बाकीचे पॉयंट आसतले आनी ते बेश्टे मिक्स जातले. म्हणून हांव अशें ठरलें की स्पेशल ग्रामसभा आपोवया म्हणून. आतां स्पेशल ग्रामसभा जर आपयतले ह्याच विशया खातीर ह्याच विशया खातीर IIT नाका फक्त हो विशय घेवन स्पेशल ग्रामसभा आपयत जाल्यार फक्त होच विशय डिस्कशनाक येतलो. आनी हो विशय आसतकूच जे कोणाक इंट्रस्ट आसा तितलेच लोक सगळे थंय येतले आनी बाकीचे वचचे ना. आनी ह्या खातीर आमी ती स्पेशल ग्रामसभा आपयली. तर आमी खबर काडली की स्पेशल ग्रामसभा जर आपयतले जाल्यार ताका 1/10 ऑफ वोटर्स तेंची मागणी जाय पडटा. आमचे वोटर आसा खंय 5,500 सगळे न्ही कोडार न्ही पंचायत बेतोडा निरंकाल कोनशे कोडार पंचायत आपयता न्ही बेतोडा निरंकाल कोनशे कोडार हे जर सगळे पळयत जाल्यार 5,500 वोटर आसा. त्या प्रमाण आमकां कमीत कमी 550 सिग्नेचर जाय. तर ते फॉर्म आमी ऑलरेडी हें केल्ले आसा. फॉर्म आमी हे फॉर्म हें करून हाडलेले आसा. ते आमी सर्क्युलेट करतले. फक्त तुमी नंबर बरोवप ना लक्षांत धरात. हांगा सिरियल नंबर आसा पळय 1 2 3 4 ते घालूं नाका. कारण आमी ते खूब लोकां कडेन दितले. तेजे कडेन 10 दिले तेजे कडेन 5 दिले ते आपले सिग्नेचर हाडटले. आनी लायनीन नंबर घातल्यार मागीर ते मिस्टेक जातली. जो नंबर वेगळो तेजो नंबर वेगळो जातलो. तर हे अशे पद्दतीन आतां हांगा जे कोण वोटर आसा तेंचे आमी पयलीं हांगा सिग्नेचर घेतले. आनी वोटींग आय डी नंबर जाय तो घरा कडेन मागीर घेवन येता. पूण सांगपाक मेन हें म्हणजे सांगपाचो म्हणजे हांगा हे नंबर आसा ते सिरियल नंबर घालपाचे ना. तर ते अशा पद्दतीन आमी हे ग्राम सभे खातीर मागणी करपा खातीर कोण दोन हे दितले. एक आमचे हेका दितले BDO ऑफिसान. कारण सरपंच हो BDO ऑफिसार जे हें आसता तेज्या अंडर आसता. BDO ऑफिस ताका सांगतलो की हें कर म्हणून. आनी मागीर सरपंचाक एक कॉपी मेन कॉपी सरपंचाक आनी कॉपी टू BDO अशे 2 हे आमी दितले. आतां दुसरी गोश्ट म्हणजे थोडे कल्टिवेटर पळय आसा आमी पळयलां की 46 आसा पूण खूब जाणांनी नांवां बरयल्लीं ना. हांगा आमचे कडेन नांवां बरोवन सिग्नेचर करूं ना. जर कोण चुकले आसत जाल्यार तुमी तें करपाक जाता. तेजेर नांव बरोवन तुमी हें करपाक जाता. नांव बरोवन तुमी सायन करात. म्हणजे चडांत चड लोक येतले. 46 प्लस म्हाज्या हिसपान एक 500 नंतर जाल्या म्हणून एक 53-54 अशे कल्टिवेटर आसतले. आनी दुसरें सांगपाचें म्हणजे तुमकां जेणा कोणाक तुमकां शक्य आसा ते तुमी इंडिविज्युअलूय दिया. म्हणजे चडांत चड एप्लिकेशनां ऑब्जेक्शनां थंय पावूं न्ही. म्हाजो जो प्रश्न आसा तो आसा की ज्या वेळार सुभाष शिरोडकराचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाता 1-1.5 वर्सां पयलींचो की तो सुभाष फळदेसायाक सांगता की IIT जर तुका हांगा नाका जाल्यार आपूण कोर्टाक व्हरपाक रेडी आसा. सॉरी शिरोड्या मतदारसंघाक व्हरपाक तयार आसा. कोर्टान आपलो भरपूर जागो आसा. असो हो व्हिडिओ तुमी पळयला आसतलो. म्हणजे खंय ना खंय तरी सुभाष शिरोडकराक हे 1.5 वर्सां पयलींच खबर आशिल्ली. कोर्टान जें कितें जाता पळय न्हू तें सुभाष शिरोडकराक कशें कळ्ळें. जे आमचे कोमुंदादीचे भाव आसात मेंबर आसात कोणी तरी वचोन ताका सांगलां आसतलें. आनी सुभाष शिरोडकर जो आसा हो कोर्टान नवो ना
तो एक फॅमिली मेंबर आसा. म्हाका दिसता खुबशीं वर्सां आमचो रमेश नायक जो आसा तो तेजो PA आशिल्लो आनी ताका खुबशी म्हायती आसा आमच्या क्वॉर्टराची. सो म्हाज्या मता प्रमाणे हांव चड उलयना हेजेर, म्हाज्या मता प्रमाणे सुभाष शिरोडकर जर फाल्यां एक स्टेटमेंट करता जसो विश्वजीत राणेन मेळावले केल्लो की लोकांक जर IIT नाका जाल्यार ती आपल्याकय नाका, हो जर एक स्टेटमेंट जर सुभाष शिरोडकर करता जाल्यार आमी 50% आमी जिखता अशें म्हाका तरी दिसता. कारण मुख्यमंत्र्या कडेन जो पळय स्टेटमेंट वयता किंवा मुख्यमंत्र्या कडेन जी म्हायती पळय वयता पळय न्हू ती चुकीची आसा काय बरोबर आसा हें कोमुलदादीन जो जेणे कोणें रिकॉर्ड दिला ताका ती तांकां खबर आसतली. सो म्हाका दिसता की तुमी हेजेर विचार करचो आनी CMा कडेन तुमी 4 जाण वयच्या परस CMाक तुमी आपयचो हांगा आपयचो किंवा आनी खंय आपयचो, फोंड्या आपयचो, जेणे करून सगळे ग्रामस्थांक हें कळपा जाय की एक्झॅक्ट कितें आसा तें. तुमी 4 जाण थंय वयतले, तुमकां तो 4 जाणांक कितें सांगतलो आनी तुमी कितें आयकोन येतले तें तुमी आमकां परत सांगतले, हें बरोबर न्हू. आमी सुभाष शिरोडकरा कडेन वचून अपॉयंटमेंट घेवप. सुभाष शिरोडकर 35-40 वर्सां जाली तो निवडून येता. सो ताका 5-10 मिनटां 15 एक अर्द वर आमच्या येदो मोठो विरोध कसा थंय ताका येवपाक टायम ना काय कितें, होय तुमी ताका प्रश्न करपाक जाय आशिल्ले. दुसरें तुमी म्हणलें ग्रामसभेचें. भाऊ फाटल्या तुमी जेन्ना आमी हांगा मेळयले तेन्ना तुमी सांगलेलें होच विशय की ग्रामसभा घेवपाक जाय म्हणून. पूण तुमी तेन्ना आमी सायनी तुमी घेतलेल्यो, तुमी म्हटलेलें की पयलीं बिडवोक दिवपाक जाय, परत पंचायती दिवपाक जाय आनी तोच विशय तुमी आयज परत म्हणला. 8 दिसांनी परत तुमी तोच विशय म्हणटा. खंय तरी आमी फाटीं उरता, कारण हो अशें आसा प्रोसेस की फास्ट जावपाक जाय. आनी तुमी म्हटलें की पंचायतीक दिवपाक जाय म्हणून, पंचायतीचे पयलीं आमी बिडवो दिवपाक जाय. बिडवो जें सांगता तें पंचायती जर आमी सरपंचाक दिलें जाल्यार सरपंच जो आसा तो पंचायतीन आयज असो आसा की तो प्रत्येक डिसिजन जें आसा तें बिडवोक धाडटा, कारण ताका कांयच म्हायती ना तितूंतली. असो सरपंच आयज आमचे पंचायतीन आसा. सो तुमी पयलीं तें बिडवोन दिवचें अशें म्हाजी तुमकां रिक्वेस्ट आसा. बिडवोच्यान ताका इंस्ट्रक्शन येवनी, तेज्या नंतर आमची ग्रामसभा म्हणजे स्पेशल ग्रामसभा जी आसा ती आमची जातली. ग्रामसभेक आतां तुमी म्हटल्यार सायनी म्हाका दिसता प्रोजेक्टान बीन तेवटेन सुरवात केल्ली आसा, ती तुमकां खबर आसा म्हाका खबर ना. सो तेंचे कडेन जे कितले आसा नांवां ती तुमी ताका एटॅच करची, जेणे करून आमची ग्रामसभा स्पेशल जी आसा पळय ती बेगीन जातली. जाल्यार आतां आमी ती पळय हो जो प्रोसेस आसा हो प्रोसेस एक्चुली खरें म्हणल्यार आमी सुरवात करपाक जाय आशिल्ली, पूण तेंच्यांनी तो ऑलरेडी थंय चालू केल्लो आसा. तेंच्यो 350 कितले प्रोजेक्ट तुमी सायन जाल्या 500 तेंच्यो सायन जाल्ले आसा. सो ही पेज बेतोडेचे आहे पळय आमची स्पेशल ग्रामसभा जी आसा पळय न्हू ही स्पेशल ग्रामसभा बेतोडा निरंकाल कोणशे कोडाराचो कोणीय तुमकां थंयच्यान सायनी मारून तुमी दिवपाक शकता. तितून आमच्योच आसपाक जाय अशें ना. तो फक्त वोटर जो आसा तो वोटर आमच्या पंचायतीचो आसपाक जाय स्पेशल ग्रामसभा आसतली जाल्यार. सो तुमी जर आतां तुमी जें कितें घातलेलें आसा पळय न्हू तुमी ताका एड करा किंवा त्यो तुमी पेजी घ्या तुमच्या एप्लिकेशनार आनी तुमी तें जर करून दीत जाल्यार स्पेशल ग्रामसभा तुमी आयज दिली आनी ते फाल्यां घेतलेशें ना. स्पेशल ग्रामसभा सुद्दां जर घेतले न्हू जाल्यार ते कमीत कमी 15 दीस काडटले. आमी जर हे फाटल्या आठवड्याक दिले न्हू जाल्यार आमची फुडल्या आयताराक ती ग्रामसभा जातली आशिल्ली. सो हे बारीक बारीक जे विशय आसा बारीक विशय आसा पूण हितून काम म्हणजे फास्ट आमकां प्रोसेस करचो पडटलो. कारण आमचो जर 1 म्हयनो सोंपता फाल्यां सकाळीं आमचो 1 म्हयनो जर जाता कंप्लीट जाता आमचो जाल्यार तितूनूय खुबश्यो गोश्टी तुमकां करच्यो पडटल्यो. तेजे पयलीं आमकां करपाक जाय फास्ट गोश्टी करपाक जाय जेणे करून आमी तेंच्याकूच फुडें पावपाक जाय. एक पावन आमी तेंच्याकूच फुडें वचपाक जाय. आमी जर आयज मिटींग घेता आनी ती फॉर्मां सायनी मारपाक आनी 15 दीस जर काडटा जाल्यार ती स्पेशल ग्रामसभा जी आसा पळय न्हू ती आनी फुडें वयतली. म्हणजे 1 म्हयन्यान 1.5 म्हयन्यान वयतली. तेजे पयलीं ग्रामसभा जातली तेंची कित्याक म्हाका दिसता फुडल्या म्हयन्यान तेंची ग्रामसभा आसा बेतोडे पंचायती. तेजे पयलीं आमची जावपाक जाय. सो आमची एक्टिविटी ज्यो आसा पळय त्यो खंय ना खंय तरी खूब फास्ट जावपाक जाय. दुसरें सुरेंद्रान म्हणलेलें की आमी गोविंद गावडे कडेन गेले म्हणून. आमकां अशें दिसलें की आमी एक ताका वचून मेळचें म्हणून. सगळें आमची परिस्थिती सत्य आसा तें आमी ताका सांगलें आनी तेच्या नंतर तेणें जें आमकां आश्वासन दिलें तितून तेणें सांगलां की आपूण तुमचे बरोबर आसा. पेपर वर्क आमचें आसा सगळे बाकीच्यो गजाली ज्यो आसा त्यो सगळ्यो बरे भशेन आसा जाल्यार आपूण आमचे बरोबर आसतलो हें आमकां तेणें आश्वासन दिलां. म्हाका दिसता काल अमीत पालेकर आमकां मेळोन गेला तुमच्या वाड्यार येवन. तेणें आमकां आश्वासन दिलां की एडवोकेटा थ्रू जावं बाकीच्यो ज्यो कितें गोश्टी आसा त्यो तेणें आमकां आश्वासन दिलां. शिरोडेचे म्हाका शिवप्रसाद बाब आसा आमचे तेवूय काल येयल्ले आमच्या थंय वाड्यार. तर तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. आमचो टेम्पो जो आसा तो दिसान दीस वाडत आसा तो आमी खंय कमी करपाक जायना हेजेर आमी लक्ष दवरपाक जाय. सगळ्यांनी मेळोन जर हो लढो जर लढत जाल्यार हितून आमचो विजय हो निश्चित आसा. आनी एक तुमकां सांगपाक सोदता की एकवट जो आसा हो एकवट आमकां दवरचो पडटलो. जें कितें आसा घरचें आसा बाकीचे ज्यो कितें गजाली आसा त्यो सगळ्यो सायडीक दवरुया आनी सगळे जाण आमी एक जावया
आनी हो लढो आमी लढोया इतलेंच तुमकां सांगता